थँक्यू बाळा. आम्ही बाळा म्हणना त्याचा बाला म्हणटा. आमचो सरपंच मांजराचो तेणी आमकां इतली हेल्प केल्या की म्हणजे कित्याकय काम असो कितें असो. आता आमची शेतां पिड्ड्यार जाली तेन्ना तेणी आमकां हेल्प केली. म्हणजे पंचायतीक लागून पंचायतीच्या सगळ्या मेंबरांक घेवन आमकां तेणी सरपंच ह्या नात्यान हेल्प केलेली आहा. ताका बाळाक हांव थँक्यू म्हणटा. अशीच लोकांची फुडें कामां करपाची आनी तेणी बरें करपाचें गांवाचें. देवान ताका अशीच बुद्धी दिवपाची आनी सगळें बरें करपाचें. मांद्रे गांव मांद्रे पंचायत हेंच्यांनी सगळ्या मेंबरांनी एकठांय जावन 11 इफेक्टेड वाडे आसात तातूंतसून 300 सुमार सगळे फार्मरांक हे पंचायतीन सगळ्यांनी एकठांय जावन जे पयशे लोकांक आर्थीक मदत केल्ली आहा. शेतां लोकांची अशी वर्साक पिड्ड्यार जातात. पावस खूब येता आनी पिड्ड्यार जाता. अशी 4-5 वर्सां इफेक्टेड अशी शेतां आसत. थंयसर पाणी भरान उरता ती सगळीच वयताली. हे फावटी हेंच्यांनी जे एकठांय करून जे लोकांक कितें तरी आर्थीक मदत केल्या तातूंत खरेंच बरें दिसलें. आनी हे मांद्रे गांवचे सरपंच हे पयलेच दिसता म्हाका दिसता आमच्या मांद्र्यानच अशी ही वेवस्था तेणी केल्ली आहा आनी तेचे खरेंच लोकांक खूब आर्थीक मदत तेणी केली. तेचे बद्दल तांकां धन्यवाद म्हणटा. आनी अशेंच तेंची कामकिर्दीत अशीच वाडोवची अशी मागता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. आयज आमी पंचायत मार्फत जे आमचे मांद्रे विलेजीत शेतकरी जे फाटल्या दिसांनी जे उदकान जे फ्लोडींग जावन लोकांची शेतां पिड्ड्यार जाल्ली तेन्ना आमी एक एज अ सरपंच ह्या नात्यान हांवें तांकां एक एश्युरन्स दिल्लो की तुमची जे कोण मांद्र्याचे जितले कोण शेतकरी आहात तेंची शेतां जेंच्यांनी कोणाचे जे उदक भरून पिड्ड्यार जाल्यात तेंच्यांनी आमी एक म्हयन्याचो तांकां एक टायम दिलो. त्या म्हयन्याभरा भितर तेंच्यांनी फॉर्मां आमच्या पंचायती कडेन दिवची आनी सगळी ती आमी एकी कडेन हाडून एका दिसा आमी तांकां कितें एक पंचायत मार्फत म्हणजे पंचायत फंड हेतून न्हू हेचो आमी 11 जाण पंच मेळोन तांकां कितें मदत करपाक मेळटा त्या पद्दतीन आयज आमी आमच्या फार्मरांक आपयल्ले. आयज आमची फोर्टनायट मिटींग आसा. मिटींग जावन मागीर आमी तांकां फार्मरांक सगळ्यांक हांगा आपयल्ले आनी सादारण 350 फार्मर जे एफेक्टेड आसले मांद्रे विलेजीत आनी तांकां 350 जे फार्मरांक आयज आमी आमच्या पंचायत बॉडी थ्रू आमी तांकां एक जो कितें तांकां जो आर्थीक मदत आमी एक पयशांनी आमी तांकां कॅल्क्युलेट करूं शकना पण आमकां एक शेतकरी आयज एक तांकां मदत करपाचें कारण म्हणजे कशें की शेतकारांचे जे मनोबल आसा जे शेतकारांचे जे विचार आसा शेती बद्दल ते तांकां एक आमी पळयताले की मांद्रे विलेजीन जायत्या अशा जाग्यार जेन्ना उदक भरून पिड्यार जाताले शेतकरी अशें आपले दुखणें सांगताले की अशी शेती करून कितें फायदो आसा उदक भरता शेतांनी. आनी जेन्ना असो शेतकारांचे विचार मनात जाता ती शेती करची न्हू म्हणून तेन्ना आमकां एक खंय तरी एक मनात लागले. कारण शेती हे आमी शेती केल्ली आसा. आमच्या बालपणांत पासून आमी जी शेती आमकां खबर आसा शेतकाराक हो कितें कश्ट लागता. सकाळी उठल्या बरोबर सांजचो तो घरांत पावता इतले कश्ट करचे पडटात आनी हे शेतीक प्राधान्य दिवपाक लागून आयज मांद्रे पंचायतीन एक ल्हानसो उपक्रम तांकां एक ल्हानसो एक आमकां एक भेट कशी की जेणे करून तेंच्यांनी एक शेती जी जमनी आसा ती टिकोवन दवरपाची गरज आसा आनी तेणी शेती करची. सो आयज सादारण 350-400 हांगासर फार्मर येयल्ले तांकां एक मांद्रे पंचायती मार्फत तांकां एक कितें तरी आमच्या कडल्यान एक ल्हानशी तांकां एक भेट कशी एक मदत कशी जेणे करून तेंच्यांनी शेती सोडची न्हू आनी शेती तेंच्यांनी वर्सान वर्सां करची. मांद्रे पंचायत तेंच्या बरोबर आसा आनी केन्नाय तांकां गरज आसा शेतकारांक लागून तेन्ना मांद्रे पंचायत तेंच्या बरोबर सदैव उबे आसतली. धन्यवाद.